तर आम्ही हा ओल्ड गोवा आणि 24 तारीख हांगासर नोयना सुरवात जातली आमच्या सान फ्रांसीस शावेराची आणि सद्याक हे काम चालू जालेलें आहा. हे पंडाल आहा थिंगा सद्याक पंडाल घालपाक काम सुरू जालेलें आहा आणि पळोवंक गेल्यार तरी दिसता की ऑलमोस्ट तेंचें कंप्लीट जालेलें आहा हें काम. पूण जे आनी कितें एडिशनल कितें करपाचें आहा पळय तें सद्याक तेंचें काम हांगासर चालू आहा. आनी पळोवंक शकता तुमी पंडालाचें काम चालू जालेलें आहा. पूण उरलेलीं कामां कितें आहा तें कांय अजून पासून अपडेट ना. दुसरे कडेन आनीक दिसती पडना. फकत पंडालाचेंच काम सद्याक तरी पळोवंक दिसता. आनीक उरलेलीं कामां तेंची जातली टायमार जातली कितें तरी आमकां तरी खबर ना. पूण पंडालाचें काम एटलिस्ट तरी सद्याक जालेलें आनी आनीक चड दीस उरोंक ना. आयज 19 तारीख तर फकत 4 दीस उरलेले आहा. 4 दिसांनी आतां उरलेलीं कामां केन्ना जातली खबर ना. कित्याक तांकां मागीर टॉयलेट ब्लॉक्स हाडपाक जाय, मागीर तेंची सोय करूंक जाय. जे पिलग्रिम्स येतली पळय तांकां. आनी पळोवंक शकता हे पळय हिंगासर तेंचे हो एक्सटेंडेड माटो जो आहा तो एक्सटेंडेड माटोवाचें काम सद्याक इनकम्प्लीट आहा. आनी मागीर तेंचे थिंगा पुलिसांक बॅरिकेड आनी तें सगळें आहा पळय तें सद्याक काम तेंचें चालू आहा. पण फकत पळोवंक ग्रावंडार फकत पंडालाचें हें काम आमकां दिसता जें कंप्लीट अहें तरी. कित्याक हो माटो पळोवंक शकता तुमी तेणी ऑलरेडी ऑलमोस्ट कंप्लीट आहा तेंचो. तर 24 तारीख पयलीं नोयना जातली आनी तेज्या पयलीं 23 तारीख माडी आसतली. सो तेज्या पयलीं हे सगळी तयारी तेंची कंप्लीट जावपाक जाय. आनी फकत 4 दीस उरल्या. ह्या 4 दिसांनी सो इट वील बी अ रेस अगेन्स्ट टायम म्हणटा ते भाशेन. आनी हे पळय हें पळोवंक शकता तुमी हांगासर जो मेन स्टेज आसतली पळय ती हांगासर आसतली. तर समजया आमी की ह्या सगळीं कामां तेंची आहा पळय ती बिफोर 23rd म्हणजे माडी जावच्या पयलीं तेंची कामां सगळीं कंप्लीट जातली म्हणून.